like, subscribe, and get notified. Residents of Karapur once again launched a rally on Sunday, 1st March 2026, opposing the proposed mega project in the Karapur Sarwan region. The rally began from Shantadurga Devasthan Karapur and proceeded towards Sarwan to create awareness among villagers about the project. During the rally, activists and residents carried out a door-to-door campaign to inform people about the possible side effects of the project. They highlighted concerns about potential impacts on the environment, land, water resources, and the local standard of living. हांव एक रिटायर्ड मेडिकल ऑफिसर फ्रॉम इंडियन एअरफोर्स आसा. हो प्रोजेक्टा बद्दल जेन्ना आमकां कळ्ळें, आमकां खूब एनजीओनी सांगलें की तुमी मातशें फुडें सरूंक जाय, लोकांक मातशें मार्गदर्शन करूंक जाय. तेन्ना आमी थोडे स्टडी केले. सो हे स्टडीन अशें पळोवंक गेलें की 2011चो जो रिजनल प्लॅन आसलो तितून आमचे थंयसर एक तळें आसा. सो ते तळें तितून दाखयल्लें ना, ते तळें तितून रिजनल प्लॅन मेन्शन केल्लें ना. दुसरें तळें म्हटल्यार आमच्या गांवांतले एक तळें आसा जे हे कळमवाडा वयले, ते बायोडायवर्सिटीच्या अंडर वेटलँड तितून गॅजेटेड नोटिफिकेशन येयल्लेलें आसा. पण आमचे ते दुसरे तळे अजून तितून नोटिफाय जाल्लेलें ना, गॅजेटेड नोटिफिकेशन. सो आमी एक मुद्दो मानला की एनवायरमेंट जे बायोडायवर्सिटी आसा, दुसरे लेक्स आसा गांवांतले, तिसरे आमचे जे गांवांत उदकाचो जो इशू जातलो, बिकॉज ते कन्स्ट्रक्शन चालू आसा ते हिलाचेर आसा. हिल म्हटल्यार पावसाचें उदक साचता जमनीच्या भितून, आनी थंयसर तरी बोरवेल तेंच्यांनी कन्स्ट्रक्ट केल्यो. एक जावं दोन बोरवेलान तेंचें काम जावचें ना, बिकॉज 1700+ युनिट्स थंयसर जावपाचे आसा, प्लस सम फ्लॅट्स येवपाचे आसा, प्लस 1 एकराचेर बीच येवपाचो आसा आर्टिफिशियल, प्लस स्विमींग पूल आसतले, प्लस कितलेशेच स्क्वेअर मिटराचेर क्लब हावस आसतले, लक्झरियस क्लब हावस. सो ह्या सगळ्यांक उदक तांकां पावपाक खंयसरलें उदक हाडटले ते. सो तांकां बोरवेल मागची पडली. PWD म्हाका दिसान डावट आहा तेंची वेदर PWD जावं वॉटर रिसोर्स डिपार्टमेंट तांकां उदक दिवं शकता काय ना ते. सो जेन्ना ते बोरवेल थंयसर हे करतले जाल्यार सकयलचे शेता खातीर जें उदक येता तांकां सगळ्यांक प्रॉब्लेम जातले. बांय सुकतल्यो, तळे सुकतले, वयली जी जनावर आसा आजून बसून बिकॉज ऑफ ते आवाजा खातीर कन्स्ट्रक्शन खातीर बायसन जे म्हणटा पळय ते गवेरेडे ते सकयल आजुनूय रातचे हितून शेतांनी येता. सो भाजी रोपे हे सगळे डॅमेज करतात. हे आयज आमी जमलेले आहा ते एक म्हणजे लोदा हावजींग प्रोजेक्ट जो कारापूर सरवण पंचायतीन जो जावपाचो आसा आनी ज्या खातीर पंचायतीन बेकायदेशीर म्हणटा तशें NOC दिल्लेली आहा, तेच्या अगेन्स्टान उलोवपाक, ज्या अगेन्स्टान वावरपा खातीर आयज सगळो गांव एक जाल्लो आहा. त्या खातीर आयज सगळे सरवणच्या पोतान कारापूर तिस्का मेरेन सगळो कारापूर सरवण जे पंचायत आहा तितूंतले सगळे लोक आयज हांगासर जमलेले आहा. आनी भितून फुडें सरपा खातीर सगळ्यांनी आमकां हातभार दिवन आयज आमची जी रॅली आसली, जो अवेरनेस प्रोग्राम आसलो, तो आमी आयज शांतादुर्गा देवळा वचून आमच्या ही कळमवाडा जो आहा थंयसर आमी हे थारायलेले आहा. आनी आयज आमच्या मदीं आमचे जे सगळे म्हणजे अजय प्रभू गांवकर सर, तशेंच स्वप्नेश शेल्लेकर हे, आनी तशेंच आमकां आयज ही जी रॅली सक्सेसफूल करपा खातीर आमच्या हांगासर पोलीस जे आमचे आहा तेंच्यांनी सुद्दां आमकां खूब सहमती दिलेली आहा.